ताई नमस्कार. नमस्कार. तुमचे खूप खूप स्वागत आहे युनिक अचिव्हर शोन. एक या शोची सुरुवात करच्या पहिले तुमका इंटेन्शन सांगपाक सोदता, कारण एक प्रत्येक फावटी इंटेन्शन कळप खूप इम्पॉर्टंट असता. तेन्ना आमी तो पॉडकास्ट किंवा व्हिडिओ बऱ्यापैकी फुडें व्हरपाक शकतले. या पॉडकास्टाचं माझं इंटेन्शन अशें आहा की तुमच्या थ्रू फिमेल्स जी स्ट्रगल्स करतात, स्ट्रगल केल्ली आहा तांकां जर फुडें नेक्स्ट स्टेपार वचपाक जाय तर तांकां एक हेल्प जावची, तुमचे मोटिवेशन तुमची नॉलेजीनसून तांकां हेल्प मेळची. आणि थोडेसे असे क्वेश्चन असतले जेणे करून एक युवा वर्ग तांकां क्लिरिटी मेळची की सोशल मिडियाची लायफ कशी आहा, ती ऍक्च्युअल लायफ कशी आसा, ते दोन्ही यूज केले जाल्यार कशें कितें जातलें. सो हेज्या बेजांचेर कन्वर्सेशन आमचें फुडें वयतलें. सुरवातीचो एक सादो सावन सरळ प्रश्न, तुमकां हांव वळखला पण लोक तुमकां वळखना, थोडक्यात तुमचो तुमी परिचय करून दिवचो, कारण एक म्हाका कठीण जातलें की तुमचो परिचय करून कळत दिवप काय म्हणून. ओके, काय ना. पळय कशें आसा, हांव स्वाती केरकर. म्हणजे म्हजो परिचय म्हणजे तशें पळोवंक गेल्यार म्हाका आतां हांव गोंयान खंय वता न्ही, लोक म्हाका पळयत रावता आनी वळखीचे आनी हळूच प्रश्न येतात, तूं स्वाती केरकर? सो हांवूय सांगता हय. बिलीव जायना काय? कितें आसा सांगता तुका, मजा कितें आसा. जेन्ना हांव आंदोलनांनी आसता, म्हणजे म्हजे आतां पळय जवळ जवळ स्टुडंट मुवमेंट धरून तो आतां पर्यंत कायम खंयच्या ना खंयच्या विशयाचेर कायम आसा, चालूच आसा. हांवें बंद करपाचें ठरयलें तरी बंद जायना, म्हणजे ती खंयची तरी तुका खबर आसा ही शक्ती आसा, ती एनर्जी तुका ती थंयच व्हरता. आनी अशें कित्याक विचारपाचो प्रश्न म्हटल्यार लोक म्हाका अशे कितलेशेच लोक अशेच विचारता. आनी हांव हय म्हणटूच, कारण टीव्हीर पळोवपाक पेपरार पळोवपाक तूं वेगळें दिसता आनी आतां रियल पळयता आसतना तुजो पूण लोकांक तो एक हें आसता येस. आनी म्हजें कशें आसा, आतां तरी हांव गाडयेन पयलीं हांव बसींनी भोंवूनच सामकें पब्लीक लायफानूच आसतालें. अशें न्ही की म्हाका गाडयांनी भोंवपाचें येना, पूण म्हाका ती आवडूच, कारण तूं पब्लीक लायफान जितलें वता पळय तेन्ना तितलो तुका पब्लिकेचो इश्यूज कितें आसा, प्रॉब्लेम कितें आसा हें सगळें कळटा. आनी खरेंच म्हणजे इतलो तुका बरो लोकांचो एक हें मेळटा जाणा, एक आशिर्वादूय आसता लोकांची. जेन्ना जेन्ना लोक त्रासान आसता, तूं तेजो आवाज जावन जेन्ना तूं मुखार वता तेन्ना लोकांचे प्रश्न सुट्टा, तेन्ना तुका एक वेगळोच आशिर्वाद, तुका एक स्वताक एक सॅटिस्फॅक्शन, आनी ती म्हाजी सॅटिस्फॅक्शना खातीर हांव हें सगळें हांव तुमकां एक विचारपाक जाय. हय, आतां आंदोलनान वचप, जशें की हांव तुमकां एक सांगता, जशें की हांव सुद्दां एक एबीवीपीचो भाग आशिल्लो, कॉलेज लायफान एबीवीपीन केला. आमकां खबर आसा की आंदोलन कशें आसता, आवाज एक खंयचो दवरचो पडटा टोन आसता. सो ह्या चळवळीन वचपा खातीर ती ताकद लागता, ती व्यक्तिमत्व कितें आसता, कोणी वचपाक शकना. सो तुमची ती सुरवात कशी जाली काय म्हणटा की आंदोलनान पयलींच्यानूच तुमी तशी आसली? म्हणजे कशें आसा पळय, म्हाका आय एम प्राउड फिलींग आसा म्हाका की म्हजो बापूय फ्रिडम फायटर. म्हजो पापा आशिल्लो गोवा फ्रिडम स्ट्रगलान, तेजे पार्टिसिपेशन आसलें. आनी म्हजी मां सुद्दां म्हणजे त्याच, म्हणजे ती पुर्तुगीज टायमार तेंचे एक त्या ध्येयान ती सामकी हें आसली. पूण एक फ्रिडम मुवमेंटांतल्यान तेंचे आसा. आनी वातावरणूच म्हाजे घरचें तशें की सामाजीक हितूर सगळ्यांक हेल्प करपाचें तशें, आनी डेरिंग. ते डेरिंग म्हणजे कशें, खऱ्याचें, सत्याची बाजू जावं एक प्युअर हार्ट, लोकांक मदत करपाची. हे संस्काराचें बाळकडू घेवनूच हांव जल्माक आयलें. आनी हांव म्हणजे म्हाजें एक दैव, खंयचे तरी दैवी एक हें आसतली ती. ह्या घराण्यान हांव जल्माक आयलें केरकर. म्हजो पापा श्रीधर केरकर आनी म्हजी मां शुभांगी केरकर, आनी म्हजे भावंडा, म्हणजे म्हाका 3 भाव, संतोष, देवदत्ता आनी अमोल, आनी हांव एकटेच चली, 3 भावांची लाडकी भयण. आनी तशेंच हांव म्हणजे म्हाजे हेच तशें नेचरूच तसो पयलीं बसून, म्हणजे ल्हान आसतना सुद्दां डेरिंग, कितें तें सामकें एक्टिव्ह आनी सगळ्या हितूर पार्टिसिपेशन. स्कुलान हितूर आसतना कितें ना म्हणून ना, स्पोर्ट्सूय तसो, गाणें तशें, नाटक, हे सगळे एक्टिविटीजान पार्टिसिपेशन आसूंकूच जाय. आनी गांवान एक आमचो केरी, म्हजो सुंदर गांव फोण्या केरी, हो म्हाजे सुंदर गांवान म्हजो जन्म जाला. आनी खंय तरी ते निसर्गाची, त्या देवाची बेताळ सातेरीची सासायेन आमी वाडल्या. आनी एक आमचो गांव म्हणजे आमचें कुटुंब सगळें अशें एकामेकाक सामकें आमचें बरें. आनी घरांतलें वातावरण तशें आसल्या कारणान एक ते बाळकडूच म्हाका पयलींच्यान मेळ्ळें. आनी त्या हितूर म्हजो एक आयुश्याची एक सुरवात जाली. आनी खंय म्हणजे म्हजो पापाय तसोच आशिल्लो, खंय कितें लोकांचे प्रॉब्लेम जाले जाल्यार तो उबो आसलो.
म्हजो काका कृष्णा केरकर हो केरी गांवचो पयलो सरपंच. सो ते सगळे पळोवन आमी एक जन्माक येतनाच आमी ते पळयला न्ही. सगळें वातावरण एकाच घरान वातावरण हय एका आनी मेन म्हणजे कितें सगळ्यां कडेन आपलेपणा, बरोबर. नाते एक, बॉन्डिंग एक, अख्ख्या गांवान सुद्दां. म्हणटकूच तसलें वातावरण आनी कोणाचेर अन्याय जाला जाल्यार उगी रावप ना, उलोवप. तीच म्हाका हें म्हणलें. आनी हांवूय म्हणजे सांगपाचें म्हणजे कितें कॉलेज लायफ जेन्ना आसलें तेन्ना मागीर एबीव्हीपीचेंच हें जालें. एबीव्हीपीन मागीर ते सगळे म्हाका आमी पार्टिसिपेट म्हणजे येद्या व्हडलें कोंकण रेल्वेचें आंदोलन स्वता मार खावन आमी तें लडलेलीं आसा. म्हणजे अशें म्हणजे खुबश्यो गजाली आसा. बरें वायट तेन्ना कांय कळनासलें, तेन्ना आमी भुरगेपण 11वी 10वी पास जावन 11वेक वयता तेन्ना खरें खोटें सामाजीक हे प्रश्नाची आमकां नॉलेजूच नासली. पूण खंय तरी आमकां कोण तरी सांगलें म्हणजे अशें आमी फुडें मागीर वचप आनी तितून पार्टिसिपेट आमकां नॉलेजूय नासताली तितली, आमी तितलें हें ना. पूण एक थंय एक हें जालें तें तशें आसा. आनी मागीर स्वताचो म्हाजो एक बॅकग्रावंड आसा कारणान त्या बॅकग्रावंडाचेर हांव मुखार वचत म्हणजे मागीर आंदोलनां म्हणजे अशीं गांवांत सुद्दां आतां पयलीं बसींचो प्रॉब्लेम जातालो. थंय आंदोलन केलें, थंय फुडें चल झगडप म्हणजे रायटा खातीर झगडप, हें म्हाका जाय, हो म्हाजो रायट, इतलेंच आमकां खबर आसलें. आनी ते नेटान हांव ते उबें रावतालें थंय. म्हणजे तसो एक म्हजो तो देवान दिल्ली एक म्हाका ती भितरूच तळमळ आसा की हांव उगी रावंक शकना अशें हितूंतल्यान. प्रोफेशनली तुमी खंयच्या दृश्टीन म्हणल्यार पयलें म्हणल्यार जशें की आतां इन्कम हाडपाक जाय वा जाल्यार तुमी सोशल सगळो जालो तुमचो प्रोफेशनली पळय हेच तर घोळ जाता. म्हणजे खुबशे भुरग्यांचो एक घोळ जाता. पळय कशें जालें, हांव आतां जालें म्हजें 10वी जालें, फॅमिली बॅकग्रावंड बरो, फायनान्शियल कांयच केन्ना टेन्शन येवंक ना, सुसेगाद बरें आरामशीर लायफ सगळें. आनी आमचें कशें आनी आरामशीर म्हणजे पळय आमगे शेतां भाटां कुळागरां आमचें स्वता शेतान काम करता. म्हणजे आमी शेत आमचें हें करपाचें, आमी सगळीं ते हेका रोवपाक हें करपाक शेत माड हें कुळागरां शिकप सगळें काम आमी ते ल्हानपणांतल्यान करीत आयल्या अशें. म्हणून पयशाची केन्ना हें नासलें आमकां, संवयूच ना जोडून हाडपाची, ही कन्सेप्टूच नासलो. शिक्षण घेवपाचें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान केन्ना कित्याक हांव एक म्हणजे लाडकें आनी घरान आनी केन्ना आमकां पयशाचो प्रॉब्लेम जावंक नासलो. पूण म्हाका दिसता म्हणजे म्हाजे एक लायफांतलो एक सांगता की हांवें न्ही पयशे जोडपाचें हांवें केन्नाच हें पळोवंक ना, म्हणजे स्वप्नूच ना म्हजें केन्नाच. पयशे म्हणजे हांव नोकरी करतलें जावं हें करतलें पयशे कमयतलें हें केन्ना ना. अशेंच होच विचार हो म्हाका कित्याक आसा तो खबर ना. असो विचार म्हाजो कित्याक आसलो तो आतां हांव चिंततां. कारण पळय मागीर तुका लायफान एक स्टेज येता की खंय तरी तुका पयशां खातीर तुजो एक हें जाता. आनी अशें एक स्टेज येयलीच ती लायफान न्ही प्रत्येकाच्या, हें बट नॅचरल इतलीच न्ही. आनी खुबशे जाणांचो प्रश्न आसलो की हांव आतां इतलें समाजकार्य करता न्ही, जावं म्हणजे खंय तरी एका पयशे खंयच्यान येता काय, खूब जाणांक प्रश्नूय पडटालो पयशे खंयच्यान येता अशें म्हणजे हेजे इल्लिगल कितें तरी. पूण देवाचे कृपेन तसलें काय ना, लोक तेंय मानूंक तयार नासले. कित्याक म्हाजें कितें आसा तें सरळ आनी उक्तें सगळें, हायड एंड सीक कांयच ना. म्हणून काम व्हडले व्हडले इश्यू घेता आसतना ऑफरी भरपूर आयल्यो. आमचे SCZचे जे सेज विरोधीचे जे आंदोलन आमी केलें, व्हडल्यो व्हडल्यो ऑफरी आमकां, तुमकां हें दिता तें दिता, करोडांनी पयशे, करोडांनी लाखांनी बी न्ही, ऑफरी आमी ना तो आमकां खबरूच ना. ते आमचे कोण आनी सिनियर आसा पळय तेंच्यांनी सांगलें तुमी आनी फुडें वचच नाका थंय. तेंकां आनी आमकां सांगलें तें बरें आसा, म्हणजे तेंच्या थ्रू जावं आमचे एक कजन बिजन कोण आसा तेंच्या थ्रू, थर्ड पर्सन डायरेक्ट आमकां सांगूंक ना, तेंच्या थ्रू. तेंच्या कडेन आनी वचूं नाका, थंय मागीर तुमचें कितें जातलें सांगपा येना. म्हणटकूच असलें केन्ना देवाच्या कृपेन आसलें. आनी एक म्हणजे कितें पयशाची तशी. आनी म्हाज्यो कितें व्हडल्यो व्हडल्यो कांयच ना न्ही, म्हाका कांयच ना न्ही, सादें लायफ म्हाजें. म्हाका तें व्हडलें व्हडलें सदां घरांतलें कितें जेवपाचें अन्न खावपाचें. आनी भाव म्हाजे फॅमिलीन तसो म्हाका भावानी बिवानी सामको फूल फायनान्शियल जावं म्हाजी मां आसली आसा हो मेन जो फॅमिलीचो जो सपोर्ट आसता. आनी एज अ चली पळय, चली मनीस जेन्ना अशा हितूर डायरेक्ट सरकाराच्या विरोधान बी डायरेक्ट ओपनली तूं क्रिटिसायज करप, सरकाराच्या पॉलिसींचेर जावं डायरेक्ट आमदाराक कन्फ्रंट करप, इट्स नॉट अ जोक.
कळ्ळें तुका, व्हडले व्हडले बिल्डर आसा तेज्या अगेन्स्ट, म्हणजे म्हाजे कशें हांव पयलीं एनवायरमेंटल इश्यूच न्ही, आतां गोंयान एनवायरमेंटल इश्यू म्हणजे बिल्डर लॉबी केदी आसा वावुरता ती पळय गोंय आज अख्खे काबार ना, तेज्या विरोधान उबें रावन उलोवप इट्स नॉट अ जोक. सो ताका लागून घरान तांकां भंय आसतालो, म्हणजे खंय एकटे वयता भोंवता येता केन्ना रातचे येता कितें जायत अशें मांग बी खूब काळजी आसताली. पूण म्हाका म्हज्या देवाचेर विश्वास, म्हाज्या कर्माचेर विश्वास, कित्याक हांव करता तें बरें करता. फायनली पळय मरपाचें आसा सगळ्यांक, बरोबर आहे. मरतली मरच्या पयलीं जन्माक येयला तेचें म्हत्व खबर आसूंक जाय न्ही, कित्याक म्हजो जन्म आसा, तो जन्म सार्थकी लागलो कित्या खातीर तरी, जाल्यार तुजें सार्थक जालें न्ही जन्माचें. नाल्यार अशें येता कितले आमी जन्मा आनी मरता कितले, ताका अर्थ ना. हांगूच मातसो एक म्हाका स्पिचर थोडे विचारपाक आवडटा, जशें तुमी म्हटलें पळय की जन्म आनी मृत्यू ह्या फेजा मदलो जो वेळ आसता खबर आसा, ह्या वेळान आमी कितें वेगळें करपाक जाय. बरोबर. पण खुबशे जाणांक इन्क्लुडींग मी सुद्दां की वेगळे कितें करप ते खबर आसना आमकां. म्हाका इतलें कळ्ळें की कर्म करपाक जाय, कर्म इज एवरीथिंग. फळाची अपेक्षा करप ना, आपलें काम करप आनी सोडून दिवप. जशें की हांगासर एक्झाम्पल दिवप म्हटल्यार इंटरव्यू घे, तूं इंटरव्यू बरी घे, बरे प्रश्न विचार आनी काबार कर. लोक पळयतले ना पळयतलो तुजो विषय न्हू, हे फळ जालें जे दिवपाचो ते दितलो तुका. बरोबर. पण एक्चुअली आमी सोदप कशें की बाबा मदलो टायम जो आसा आमचो जन्म आनी मृत्यूच्या मदलो जो वेळ आसा पळय, हेच्या आमी कितें करप, तेन्ना क्लिअरिटी कशी मेळटा हे खूब जाणांक कन्फ्युजन आसा. जशें की तुमी म्हटलें पळय की बाबा तुमकां जाल्यार पयशे जोडपाक दिसोकूच ना, सो तुमी तुमच्या फ्लोन सगळे गजाली करीत गेले. थोड्यांक भुरग्यांक फक्त पयशे जोडूंकूच काय दिसता, थोड्या भुरग्यांक बाबा हलतात सारके, थोडे आजारचे आसतले, अरे फॅमिली सिच्युएशन येयलें हे जालें ते जालें कितें करूं, सांबाळपाक सगळे जाय, सगळे आमी सांबाळपाकूच शिकले स्लो स्लो करून, मिस्टेकी जाले. पण कितें करूं कितें ना कळना, एक वयतुकू दुसरे दुसरे वयतुकू तिसरे गजाल येत रावतात. बरोबर. सो हे मदल्या वेळान करप कितें, जल्म आनी मृत्यूच्या फेजान मदलें करप कितें. पळयात एक साध्या भाशेन समज सांगपाचें, साधे सांगपाचें म्हणल्यार पळय हितूरूय म्हणून पळय हे तुका विचार येवपा खातीर तुका एक तशी तरी तुका एक वैचारीक तुका ते हे मेळचें पडटा फिडींग. आतां म्हजें कशें जालें पळय, आमच्या गांवांत देवळां चर्च गांव देवाचो सातेरीचो दर वर्सा नवरात्रोत्सव जाता, किर्तनां जाता, बरे बरे बुवा हरदास बुवा थंय येता, किर्तन जाता. आनी म्हजें कशें ल्हान आसतना हांव बुवाच्या माणयेर बसून म्हणजे किर्तन आयकपाची इतली म्हाजी, बुवांच्या त्या आतां माणयेर बसून हांव किर्तन आयकतालें जावं फुडें बसून अशें. ही इतलेशें सामकें ल्हान, म्हणजे म्हाका मातशें सुद्दां याद आसा आतां सामकें ल्हान. आनी म्हज्या घरांत ते बुवा बी आमगेर येवन, म्हणजे पापा तसो काम आसलें न्ही देवळाचे बिवळाचे सगळे जबाबदारी, म्हणटकूच आमच्या घरांत ते सगळे येवप वचप, सगळे कलाकार बरे बरे सुद्दां अशें. म्हणटूच ते एक संस्काराचे एक तुका, आनी म्हाजे हितूर म्हणटा ते हांव सदांच म्हणटा किर्तनाचो खूब म्हाजेर संस्कार जाले, बरे बरे विचार आयकले न्ही तुका एक ती एक बाजू, म्हणजे जन्माचे तुजे सार्थक कशें करप, जावं जन्म तुजो कित्या खातीर आसा, ह्यो गजाली म्हाका थंयच्यातल्यान मेळ्ळ्यो. अश्यो गजाली तुका असो तुका एक हें मेळोंक जाय, बुस्टींग मेळोंक जाय. तूं त्या एनवायरमेंटात तशा लोकांच्या हितूर मेळोंक जाय, ती सुद्दां तुका एक दैवी तुजी एक हें आसता. म्हणजे आमी म्हणटा कर्मा हे ते, पूण ते खंय तरी गरजले आसता. तेज्या पेक्षा हांव म्हजे कनेक्ट आसा तो निसर्गा कडेन आसा. हो निसर्ग म्हणजे देव, जावं हांव ती कनेक्टिविटी ल्हानपणांतल्यानूच म्हाका, म्हणटकूच म्हाका ते संस्कार जाल्ल्या कारणान हांव चित्ता विचार करप, म्हणजे आतां कितें करता आसतना सदांच तो विचार येता न्ही मागीर, ओके हांगा हें असलें हें काम करूंक जायना, हें वायट, अशें केलें जाल्यार म्हाका फायनली म्हाका कितें अचीव करूंक जाय, ह्यो गोश्टीचो मागीर म्हजे तकलेन ते विचार मंथन सुरू जालें. जावं ते लोकां कडेन डिस्कशन जाता पळय, ते लेवलाचे लोक मेळ्ळे, आनी म्हजे सौभाग्यान म्हाका त्या लेवलाचे लोक मेळत गेले जे बरे बरे निस्वार्थ भावनेन काम करपी. म्हणून ते संस्कार म्हाजेर उरले. आनी म्हज्या आवय बापायचे, म्हाज्या घराण्याचे संस्कार ते तर आसाच, ते मेन. ताई हांगा एक म्हाका क्युरियस एक प्रश्न निर्माण जाता, तुमकां तुमच्या घराकडे सपोर्ट केला, भावांनी सपोर्ट केला की तूं वच आनी जगाड चल, आमच्या गोंया खातीर जगाड, एनवायरमेंटा खातीर जगाड म्हणून. आजकाल पेरंट्सांक एकूच भुरगो आसता, चलो आसूं चली आसूं कोणूय आसूं, चलो उदाहरण तो कोणाक झगडपाच्या भांगडीन पडनाका, कोणाक सुबेज सांगनाका. सो असलें न्हू पयलीं म्हणटाले की आमी बाबा चेडवाक कितें घरांत उरता म्हणून. आजकाल चेड्यांची आतां हालत पळयत न्हू, म्हणल्यार चेडवां खूब बरी आसा, अशी एक्चुअली हालत जावपाक लागली आसा स्टुडंट्स. सो एक्चुअली अशा एनवायरमेंटांनी पेरंट्सांनी भुरग्यांक कशें डेव्हलप करप, जशी तुमी डेव्हलप जाली पळय गुण घातले पळय की आपल्या खातीर झगडपाक तरी शिक, तुमी फूल गोंया खातीर झगडटा. हांव कितें म्हणटा की बाबा तुमी गोंया खातीर नाका, आपल्या खातीर ते झगडपाक कळपाक जाय, बरें वायट आपले वाचोवपाक कळपाक जाय. सो हांगा कशें
तुम्ही पॅरंट्सांक एडवायस दितले, हय. कारण भुरग्यांक सांगून काय उपयोगाचे ना ही गजाल. सारखे ही गजाल फक्त पॅरंट्सांक खातीरच आसा. हय, हय. म्हणजे कशें जाला न्ही, आता न्युक्लियर फॅमिली असले कारणान एक नाल दोन भुरगीं असता, चडांत चड एकूच असता, म्हणून भुरग्यांचे आज आणि आज कशें जाला, पयलीं कशें आशिल्लें, म्हजो गांव म्हजें गोंय, म्हणजे हे चड आमची कनेक्टिविटी, म्हजें हें उरोंक जाय. आजकाल कशें जाला, स्वता पुरते सेल्फ सेंट्रीक, स्वता पुरतोच विचार करप. आणि दुसरें कशें आसा, लायफस्टायल. आयची लायफस्टायल म्हणजे कितें, तुजे बंगलो आसचो तुझ्या कडेन व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो आसच्यो, तुजे इकॉनॉमीक स्टेटस तो आसलो, त्या इकॉनॉमीक स्टेटसा बरोबर तुवें मॅचअप जावपाक जाय, जाल्यारूच तूं सक्सेसफूल. ह्यो स्टोरीज आसा पळय, त्यो प्रत्येक आज पेरंट्स म्हणजे आतां खंयचे 90s जावं 80s 70tले पेरंट्स आतां जाल्ले आसा, तेंचे आतां थॉट कितें, आमकां थोड्यो गोश्टी पयलीं मेळोंक ना, म्हणून आतां आमच्या भुरग्यांक ह्यो मेळोंक जाय. म्हणून तेंचो हें कितें आसता, इंटेन्शन नाका, तूं कोणाच्याच भानगडीन पडनाका, तुज्या पुरतोच तूं विचार कर, तुजो कसो ग्रोथ जातलो, ग्रोथ इन सेन्स फक्त फायनान्शियल ग्रोथ, आणि तूं खंयच्याच भानगडीन पडपाचें ना. अशें जेन्ना तुका बुस्टिंग दिता, तेज्या खातीर कितें जालां, आजकाल पळया, तुमकां खबर आसा एबीवीपीचे, आतां एबीवीपी धर तूं, जावं बाकीच्यो संघटना, स्टुडंट्स मुवमेंट, तेन्नाच्या काळान सामके स्ट्रॉंगली सगळे भायर सरताले, एकता सामकी, आपले गांव देश म्हणून, भारत माता की जय म्हणून सगळे भायर सरताले, जावं अन्याय जालो जाल्यार सगळ्यो भायर सरताले. पूण आज तशें ना, आज खंय ह्यो स्टुडंट मुवमेंट्स तशें स्ट्रॉंगली खंयच्याच हितूर पार्टिसिपेशन ना. पळयात, म्हणटकूच कशें जाता, हें घरा कडल्यानूच तुका पेरंट्स तुका सदांच थंय दवरता, तुज्या पुरतो विचार कर, तुजें करियर घडय, आणि बाकीचे कितें आसा तें पळोवया आमी. आणि आज कशें आसा, पयशे आसल्यार तुका व्हॅल्यू आसा, जावं पयशांनी कामां जाता, ही भाशा आज गोंया हितूर आतां प्रत्येकाची चल्लेली आसा. मायट बी हांव रॉंग तुमच्या कडेन, म्हाका एक दिसली आतां की आतां पेरंट्स जे डेव्हलप जाला खबर आसा, कश्ट करून बी जाला खबर आसा, आणि आता भुरग्यांक म्हणटात पळय तूं फक्त पयशांचेर फोकस दवर, तेंचे पॉयंट ऑफ व्यू आर रॉंग ना, बट तांकां हेवूय खबर आसपाक जाय तेंच्यांनी स्ट्रगल केला म्हणून तेंच्या कडेन हो पयसो तेंच्या कडेन येयला. तांकां ते स्ट्रगल तांकां सगळें भितून कळ्ळें कशें लोकांक वागप, कितें करप तें. तुम्ही भुरग्यांक फक्त पयशे दवरपाक लायले जाल्यार भुरग्यांक स्ट्रगल काय कळटलें, पार्ट न्ही. एक गुजरातीन एक कॉन्सेप्ट आसा, म्हाज्या फ्रेंडान म्हाका सांगलेलो, तो गुजरातीन एक्चुअली, ते कितें करतात खबर आसा की आफ्टर ग्रॅज्युएशन जालें, शिकोन जाय इतलें शिकले ते शिकतकूच विदाउट इनकम, विदाउट एनी डेटा, तांकां खंय एक म्हयनो कामाक वचपाक जाय. तू कसलेंय काम कर आनी तुका एका म्हयन्यान 3 ते 4 कामां चेंज करपाक जाय. तुजी पयशे तुज्या कडेन काय ना, तुका ओळख दाखोवपाक मेळना, 3 ते 4 चेंज करपाक जाय, तू लोकां कडेन कशें म्हणून कामां मागतलो? ना तू आधार कार्ड यूज करपाक शकता, ना पॅन कार्ड यूज करपाक शकता, आयडेंटिटी तुवें हेच करप. सो ते स्ट्रगल दाखयतात सगळें आसून सुद्धा आपल्या भुरग्यांक. माय बेस्ट, कितले सुंदर कन्सेप्ट. सो आमगे म्हणटा की आमकां इतलें हार्ड जावचें ना करपा खातीर, पण कितें सॉफ्टवेअरी भुरग्यांक बारीक बारीक गजाली दाखया, सारखे म्हणजे स्ट्रगल कळपाक जाय, कळोंक जाय. आणि तितूंतल्या पळय त्या स्ट्रगलांतल्यान जेन्ना तूं कितें तरी कमयता, त्याचो आनंद, त्याचे समाधान मेळटा, ते तुका मेळचेच ना, खंयच मेळपाना. एक तुमकां उदाहरण सरळ सांगल्यान, जेन्ना इंटरव्यू दिवपाक स्टार्ट केलेली खबर आसा 3 वर्सां पयलीं, तेन्ना लोकांक वचून नांव घेतालो, आनी आयज स्वता सेटअप उबो जालो, ऑफिस उबें जालें पळय, तें सॅटिस्फॅक्शन म्हाका ना. जी तेणें म्हाजी स्ट्रगल करपाक मजा येताली पळय ती आतां ना. आतां वेगळें स्ट्रगल आसा, आय एम एन्जॉयिंग, काय प्रॉब्लम ना, बट तो फेज ना, तो म्हाका याद येता, अरे आनी ताणें म्हाका आनी मेहनत घेवपाक जाय आसली, आनी करपाक जाय आसलें अशें दिसतालें. सारकें सारकें हेच आसता. म्हणजे होच मनशाचो म्हणजे जीवन म्हणजे कितें, लायफ म्हणजे हें कंटिन्युअस तुझे एक चालूच दवरप. हे हो ब्रेन आमचो आसा पळय, आमी कितले पर्सेंट यूज करता अशें सायंटिस्ट सांगता, पूण तो तर आमी यूज करूंक लागले न्ही, तूं खंय पावतलो आनी खंय ना हेजो तुका हेच ना. म्हणून आमी कितें जाला न्ही, आमची एक विचार करपाची पद्दत आसा पळय ती खूब संकुचित आसा. म्हणजे आमी इतलेच विचार करता, म्हाज्या पुरतो स्वता पुरतो इतलो अशें दवरनाका. ब्रॉड मायंड दवरता आसतना एक निस्वार्थ भाव हो खूब गरजेचो आसा. तुजी प्युरिटी मनाची आसतकूच न्ही, तुका सगळें मेळटा आयुश्यान, हें कांय मेळना अशें ना, सगळें मेळटा, पूण तुका टायम वयता तितलो, पूण ते आनंद, तो फळ तें मेळटा तें वेगळेंच आसता. तरी हांव मायट बी रॉंग, एकदा आमकां म्हणटा की हांव खुबश्या ऑर्गनायझेशन आसलो, क्लब्सांनी आसलो आनी अजुनूय आसा,
फर्स्ट जे हांवें रियलायज केलें खबर आसा की आमी देशा खातीर पयलीं करपाक वयता उठसूट हय. आनी एक टायम तुका म्हणटा की आपूण इतलें देशा खातीर करता कित्याक हय आपल्याक दिला कित्याक देशान कितें अशें म्हाका थॉट्स येवपाक लागले हय, हय. आनी जेन्ना फेस चेंज जालो हांव चेंज जावपाक लागलो म्हाका हांव बरो करपाक लागलो खबर आसा की फर्स्ट म्हाका डेवलप करतलो हांव बरोबर हांव नॉलेजेबल वाडयतलो हांव म्हाजेर मोग करपाक लागतलो सारकें. हांव मोबायला शिवाय पयस रावन पळयतलो हांव हे करून पळयतलो हांव ते करून पळयतलो तेन्ना आतां हांव कितें जालें खबर आसा हांव फर्स्ट म्हाजेर मोग करपाक लागलो स्लोली आतां तो मोग ऑटोमॅटीक फॅमिलीन दिसपाक लागलो आनी आतां ऑटोमॅटीक स्प्रेड जाता थ्रू पॉडकास्ट आसतलो थ्रू हे म्हळ्यार पयलींच्या पेक्षा म्हाजे पॉडकास्ट लोकांक आतां खूब आवडटा इट्स टोटली भितून ती प्युरिटी येता Purity. आनी जे रिजन पळयलें पळय तेन्ना म्हाका इतलें कळ्ळें की हांव म्हाजेर मोग करपाक खूब लागलो Very nice. म्हाका तुमी हांगा रुमान बंद करून दवरल्यार हांव खूश आसा खुश आसा 50 लोकां मदीं दवरल्यार हांव खूश आसा दॅट इज द वे. सो जेन्ना हे कळटा खबर तेन्ना हय. खंय तरी मनीस ग्रो जावपाक स्टार्ट जाता सारकें सारकें. सो तुम्ही सुद्धा एक सांगा की जगाक आमकां हेल्प करपाकूच जाय रियलिटी म्हणून हेल्प करपाक जाय पण स्वताक जो पर्यंत बरें करना पळय मागीर. तोपर्यंत तुम्ही भायर कितले करता फेक आसतले ना ते फेक आनी अशें करपी आसा Exactly. पळय आसा हे आतां पळय आतां हांव स्वता आतां इतले हितूंतल्यान हांवें बरोबर. केलें म्हजे हातींतल्यान केलें म्हणजे पेक्षा घडलें म्हाज्या हातींतल्यान कर्म सगळें कितें केलां तें ती पुण्याई म्हज्या सगळ्या आवय बापायची आनी म्हाज्या जाणटेल्यांची सो त्या हितूंतल्यान कितें घडलें पूण जाता कितें तूं जेन्ना असो एक एक स्टेप फुडें वता न्ही लोकां मदीं कनेक्ट जाता तेन्ना पयलीं तुका दिसता सगळें बरें प्युअर आसा कितलें हें आसा पूण जेन्ना तूं डीप वता न्ही डीप वता तेन्ना तुका कळटा अरे हें खंय तरी फेक चल्लेलें आसा हांगा तूं हांगा तुजी हें ना तुजें इंटेन्शन वेगळें आसा आनी थंय भायल्यान दिसता तें इंटेन्शन तुजेंच इंटेन्शन आसाचें पूण भितरल्यान वेगळें आसा प्रत्येक जाणांक खंय तरी आपलो आपलो स्वार्थ आसा बरोबर प्रत्येक जाण खंय तरी तुका यूज करता एक्झॅक्टली तुज्या खांदार बंदूक दवरून बरोबर आनी हे हांवें अनुभवलें हे हांवें अनुभव घेतलो पूण कितें हांव शांत कित्याक रावूंक शकलें कित्याक म्हाका ते कसल्याच गोश्टीचे हाव नासले कित्याक म्हाका पळय सगळें हांव व्हडल्या टॉप लेवल सगळ्या बरोबर हांवें काम केल्लें आसा सगळ्यांच्या खांद्याक खांद लावन हांवें काम केलें म्हाजें एक नांव म्हणजे म्हाका म्हणटा आसतना पयलीं म्हणजे हांव आतां झाशीची राणीच म्हणून म्हाका पयलीं ते सगळें हे कर म्हणजे हांवें म्हजो एक तसो एक हेच दवरलेलो मागीर खंयच म्हाजें बायस हांवें दवरुना प्युअर आनी सामकें पोट तिडकीन तेच तुमकां एक म्हणपाक वयतालो की आतां कशें जाता आमी पयलें आसतलें की समज कोणी व्हडल्या मनशा कडेन जर काम करता थोडे जाण तेच्या कडेन बीओडब्ल्यू दिसपाक लागता तुम्ही इतले व्हडल्या लोकां कडेन काम केली ते व्हडल्या गजाली तुम्ही उखलले ते आतां लिस्ट पळोवपाक गेल्यार लिस्ट भरपूर आसा सारखे पण तुम्ही लायफ स्टायल इतली सिंपल सारकी सारखे मागीर तुमकां कोणी म्हणत न्हू बाबा तुम्ही बशीन चला तुम्ही आतां म्हणटा चलया बशीन चलोवन या पण इतले सिंपल लायफ तुम्ही कशी मेंटेन करता एक्चुअली मेंटेन करता का दाखयतात का आसा म्हाका खंयच्याच गोश्टीचें येना कारण म्हजें हांवें कशें जालां न्ही हांवें लायफ म्हणजे तेच तुका सांगता जे संस्कार जावं खंयच्यानांतल्यान घडले म्हाज्या घरांतल्यान घडले म्हणजे म्हाका लायफ म्हणजे कितें तें पळयलां न्ही फायनली आणि आयुष्याचो एक आनंद घेवप सदांच आनंदीत जगप हो एक हे जाला म्हणजे हांवें ठरयलें कितें आसा फायनली पळय सगळें जाताच म्हाका राग येता म्हाका राग भरपूर येता त्या रागांतल्यानूच तर कितलेशेच हांवें कोणाक सामकें उतरां अशीं दिल्या पूण मागीर खंय तरी हें जाता पूण कितें आसा तो एक शांतता पळय भितर आसूंक जाय ती शांतता खंय तरी दवरची पडटा आनी कूल म्हणजे फायनली लायफान हें कांय ना हें सगळो बाजार हो बाजार एक दीस कळटा आनी आमी पळयलां न्ही आतां हे जे व्हडले व्हडले राजे महाराजे ते चिंतूंक जाय म्हणजे हांव तें चिंतलें हे जे व्हडले व्हडले खंयचे लेवलाचे लोक भांगराच्या ताटान चमच्यान जेवपी लोक आज खंय आसा आज वंशूच ना तेंचो म्हणजे फायनली तूं कितें आसा हें मटेरियलिस्टीक लायफ हें खरें हें फेक लायफ म्हणून खरें लायफ जगपाक खातीर प्रयत्न करप पण ताई हेज्या बरोबरूच अशें करपाक जाय जशें की एक एकदां हांव चिंतता अरे लायफ आयज नाल्यार फाल्यां खबर जावपाची आसा आमी मरपा येता जाल्यार आमी लायफान इतले एफर्ट्स घेता कित्याक घेवपाक जाय कित्याक अशें म्हाका दिसता पण दुसऱ्या कडेन हांव चिंतता आमी जर ह्या लायफान एफर्ट्स घेवचे नाल्यार केन्ना घेतले एफर्ट्स घ्या हॉनेस्टली बिल्ड करा टायम वेस्ट करूं नाका स्वता खातीर कितें करा स्वता कितें करपाक दिसता हें करा भितर तकली आपली घाला आनी एकदां आमी हें पळयतात पळय म्हाज्या तकलेन हांव हॉनेस्टली डायरेक्ट सांगता ह्या प्रत्येक जाता आसतलें की आमी कंपॅरिजन खूब करपाक लागता जशें जशें आमचें वय वाडटा तेन्ना कॉलेजीन वाटना आमकां कितें दिसता खबर आहा की तो म्हाजो फ्रेंड बायक घेवन येयलो म्हाका बायक घेवपाक जाय कपडे बरे घालपाक जाय आनी दॅट इज द ऑल दॅट थिंग्स आनी आसपाकूय जाय त्या गजाली आनी ते करतुकू नाका रे यार कितें हाय तुरी आनी एक्चुअली सांगली पळय म्हाका सांगताना एक गजाल तुमी सांगली
जितले मनीस भितर खाली जायत वयता खबर आहा, मनीस सिंपल जायत वयता सारकें. आणि अजून म्हाका एक अशें सांगता की अरे आमी इतलो सिंपल कॉल जावपाक शकता जाता. आणि ह्याच्या बरोबरूच हांव इंट्रोवर्टूय आहा. हय. आता कशें जशें की थोड्यान आमी कॅमेरा फुड्यान उलयता भरपूर हय, सायडीक हय, सरले घरा वचून आपले कामांनी आपूण सारकें. जशें की बरें आसता आणि तें. थोडे जाण सिंपल एक आनीक पयला हांवें घरा वयतकू जशें की एंटरटेनमेंट पळयतले जेवताना पळयतले हय. हांव सिंपल कितें चिंतता खबर आहा घरा तूं जेवपाक बसता खबर आसा हय. म्हाका घरा कडेन लोकांक खबऱ्यो सांगतात पळय तें म्हळ्यार एंटरटेनमेंट माय बेस्ट पळय कितलो म्हणजे हें ऍक्च्युअली आसता. टीव्हीर गॉसिप असता आणि आमी येऊ गॉसिप हय. पण इट्स लायक एंटरटेनमेंट जेवण जालें बसली कामार आसली जालें न्ही. पण लायव्ह एंटरटेनमेंट आमकां मेळटा ही अंडरस्टँडिंग कशी जाली हांव चिंतपाक पडटा ही कशी इतली चेंज दिसता मायंडान आमच्या काय जावपाक शकता माझी एज बरोबर 25 आणि इतली मागीर- अंडरस्टँडिंग कशी चेंज झाली म्हणजे तुझ्या त्या हितून गेला तू बरोबर तुझी चिंतपाची एक हे आसा पळय. थिंकिंग लेवल चिंतता हय. मी एकदा मध्ये असं फेज येयलो की म्हटलं सगळे इंटरव्ह्यू कॅन्सल करीत गेलो हांव म्हाका इंटरव्ह्यूच घेवपाची ना म्हटलं काय दिसपाक लागलं की अरे म्हटलं कित्याक फालतू घेवन इंटरव्ह्यू फायदो कितें आसा बरें व्हॅल्युएबल नॉलेज शेअर करया सारकें व्हॅल्युएबल दिवपा खातीर गेस्टूय तशें ना बरोबर. कोणाक हाडटलो रिसर्च कोण करतलो बरोबर. म्हटलं सोड तकलेन येयल्यार करून पळोवया पळोवया. आयज आसा आयज कितें तें करून पळोवया फाल्यां सोडून दी. आणि जाता जाता एकदा तुवें तकलेन त्या ब्रेनान Exactly. तुजे तो विचार येयलो म्हणजे तुजी ती बरोबर. गोष्ट जावपाची आसता फक्त इतलोच की तुवें थंय फोकस रावंक जाय. अनेक काही तुम्ही हय. हांगावर ते क्लिअर करा खूपशे जाण सोशल वर्कान हय. फक्त पयशे जोडपा खातीर येतात हय. हांव डायरेक्ट तुमकां क्लिअरली सांगता हांवें बरोबर. खूप फाटी बरोबर, पळयला बरोबर. जशें की बारीक एक्झाम्पल दिवप म्हटल्यार जर आमी एक ऑर्गनायझेशन आसा हय जशें की हांवें फॉर एक्झाम्पल घेता की कौशल ऑर्गनायझेशन हय माझे तर आसा आणि हांवें खंयसून बायक घेवन कोणाक धाडले पेट्रोलाचें बील 100-200 करप आणि परत सारकें, दिवप सारकें. थंयसून पयशे ओडप तेच्या कडल्यान 400 घेवप 1000 घेवप सामकें प्रोग्राम करपाक जाय म्हणून करप लायक हा. टोटली पॉलिटिकल प्रोग्राम आर्टिकल फेक सगळें समज 5,000 प्रोग्राम आला 50,000 बिल करप तेच चल्लां. आपण खावप सगळे हय सो हो ऍक्च्युअली सोशल वर्कर जसे तुम्ही ऍक्च्युअली काम करता ऑनेस्टली ते ऍक्च्युअली सोशल वर्कर ते समजा खूप इम्पॉर्टंट आसा हय लोक प्रत्येक जाग्यावयल्यान पयसो उडपाक सोदता सारकें आणि म्हाका एट द एंड हे कळना की तुम्ही आज पर्यंत पयसो जोडला पळय हय. तो कितलो इम्प्लिमेंट केला हांव पयशे जोडप पळय रॉंग म्हणना हय पयसो हांवें जोडपाक हांव जोडटलो बरोबर पण प्रत्येक जाग्यावयल्यान पयसो जोडप ना न्हू ना तेका एक कशें आसता पयशे ते नदरेक कशें कितें हय पळोवप बरोबर पयशे जोडूंकूच जाय न्ही पयशे जाय तुका सर्वायवलाक पयशे जायत न्ही सो आतां कशें पयशे आतां खंयच्या तुका खूब मार्ग आसा तुका आतां म्हणजे हे करप्शनाचे पयशे आसा तुका स्ट्रेट तुजे कश्टाचे पयशे आसा आणि तुका कोण दिवपी आसा आतां तुवें खंयचो पयसो घेवप हें तुजेर आसता तूं जर ह्या बायकीचे जे इल्लिगल गजालींनी जर तूं पयसो ओडूंक लागलो जाल्यार तो पयसो तुका न्हिदूय दिना आनी सॅटिस्फॅक्शनूय दिना हे ऍक्च्युअली आमी म्हणटात थोडे जाण अशे आसात कोरोनानी दिसा करप्शन करता तुज्या न्हिदता अशें दिसता रे म्हाका ते ऍक्च्युअली पण तशें आसता दिसता ते तशें न्हिदना ते आतां पळयना तूं आतां कितलेच जाणांची काही तेंपान म्हणजे तेंचे ते कर्माचे हे जाले की ना म्हणजे आमी आतां पयलींच्यान पळयत आयला न्ही तितली कर्माचे तुजे भरले म्हणजे श्रीकृष्णानूच सांगलेला तुजे कर्म ज्या दिसा तुजे ते हे सोंपतले त्या दिसा तुजो तो दाणो तुजेर आसाच म्हणजे तो दाणो तेंचेर पडटाच खंय ना खंय तरी तांकां आन्सरेबल आसा ते कारण फायनली ही एनर्जी ही हांगा युनिवर्सल ती भोंवत आसता तुवें केल्ली कर्मां मागीर भरतुकूच बी न्ही हांगातली हांगात तुका ती भोगची पडटा सो ह्यो गजाली कश्यो आसा ह्यो पळय हेज्या खातीर तुका हांवें पयलींच सांगलें तुका एक बेज आसची पडटा तुजेर एक तसो संस्कार आसचो पडटा तुजो स्वताचो एक तुका चिंतपाची तुजो ट्रॅक आसचो पडटा ह्यो सगळ्यो गजाली कन्सिडर जाता आनी त्यो तुका तुज्या सहवासान येयल्ल्या लोकां कडल्यान तूं कितली नॉलेज घेता तूं बरे गूण कशे घेता तेजेर आसता म्हणून तेज्या खातीर तूं पयलीं प्युअर आसूंक जाय न्ही तूं जर इम्प्युअर आसत जाल्यार तुका सगळ्योच गोश्टी तूं त्यो प्युअर आसा त्यो म्हणटलो युजलेस म्हणटलो त्या लायफान कांय उपयोग ना तूं कोणाक एडमायर करता ते लोक जे इल्लिगल कामां करून जे आतां व्हडले म्हणजे आमी म्हणटा पळय त्या स्टेटसाक पावल्या तो स्टेटस तूं अचीव करपाक सोदता जाल्यार तूं तोच मार्ग आपणायतलो आतां फायनली म्हज्या दृश्टीन पळय हांवें आतां पळय सगळ्या फिल्डान हांवें काम केल्लें आसा सगळें सोशल म्हणटा म्हणजे सगळे खंयचे आतां सद्या लेबराचे हांवें इतले इश्यू आज हे केल्ले आसा लेबर आतां जेंकां खंयच हें नासलो खंय तरी पूण तुका मागीर तेतूंतल्यान म्हाका बेनिफीट कितले मेळ्ळे ते हांव जाणा आनी ते जाणा लेबर जाणा ते म्हाका कितें मेळपाचें आज पर्यंत चडशे हितून काम केलें मागीर कोण परत पळयत ना तुका पूण हांवें तें सोडून दिलें चल म्हाका कितें मेळपाक ते म्हाका मेळटलें
स्वता हांव पळय रामदेव बाबाचे योगाचे ट्रेनिंग कॅम्प केलो, मागीर हांव स्वता ट्रेनिंग भुरग्यांक शिकयतालें, स्कुलान वचून शिकप, सकाळी उठून वचप खंयच्या खंयच्या गांवांनी, म्हणजे अशें, म्हणजे ती म्हाजी एक हेच तें म्हाका नवीन गोश्टी शिकतलें, हांव करतलें, अशें अशें म्हाजें चालूच आसा लायफान. आतां सुद्दां म्हणून हांव कितें करता पळय, आतां खंय तरी बिझनस करूंक जाय पळय. म्हाजें 2018 कशें आसा, इतल्या वर्सां हांव लग्नाचे म्हणजे खंय तरी हें नासलें, स्वताच्या हेजेर हांवें केन्ना लक्ष दिवंक ना. 2018 म्हजें लग्न जालें डॉक्टर शिवाजी शेट. एक्चुअली कशें आसा, म्हणजे तेका बाय आसलें आनी तेजी वायफ एक्सपायर्ड जाल्ली. सो अचानक एक आमचो एक खंय तरी एक फेसबुका वयल्यान हें जालें आनी ताणें म्हाका प्रपोज केलें. आनी तेजी आई बेड रिटन आसा, सामकी मरणाचे हेजेर आशिल्ली, आनी ताणें म्हाका विचारलें आनी येस म्हटलें आनी सोमतें आमचें लग्नाचें ठरलें अशें. आनी तें बाय आसा आनी हेजेर म्हणजे तेजेर सुद्दां पळय म्हाजेर एक हें बरयलें, म्हणजे तशें भुरग्याक एक एक्सेप्ट करप सुद्दां म्हणजे एक हें न्ही. आनी म्हाका खबर ना, त्या भुरग्या खातीरूच हांवें थंय येस म्हटलें तेका. आनी आसा आतां लायफ आसा, बरें आसा. आतां म्हाजी बाय 12वेक पावल्लें आसा. आनी अशे तरेन एक लायफान म्हणजे कशें आसा, पयलीं म्हाज्या भावाची 2 भुरगीं आसलीं पळय, म्हाजी श्रेया श्रीशा. आमच्या घरांत जॉयंट फॅमिली, थंय ती म्हाजी सामकी भुरगीच कशी. तांकां लागून म्हणजे तितूंतल्यान हो अटॅचमेंट म्हणजे अटॅच. आनी म्हजो कसो आसा, सगळे फॅमिली कडेन सगळ्यांक अटॅचमेंट असो, सगळ्यांचो बॉन्डिंग एक मायेचें. पण हय काही एक बॉन्डिंग, एक ओवरऑल म्हणटा एक बॉन्डिंग रिलेशनशीप आणि पयसो, हे सगळे वेगळे वेगळे गजाली ऍक्च्युअली असता. खुबशा फावटी मिक्सअप जाता गजाली आनी भितर रिलेशन पिड्ड्यार जाता. खूब फावटी रिलेशन पयशांकडे ज्या पयसो बेश्टो कानाशिवाय त्याचे रिलेशन पिड्ड्यार जाता. खुबशे लोकांक हांवें पळयलें, थोडे मिस्टेकी म्हाज्या वांगडा घडले की आमी एकेल्या चिंतता पळय की आपूण बरो जोडटलो आनी मागीर तेज्या चेडवाक एस म्हणटलो नो म्हणटलो म्हणून. बरोबर. सो थोड्याच्या नशिबान पळय लगीन बेगीन भरलेले असता, थोड्याचे मागीर भरलेले असता, ऑल दॅट थिंग्स सगळ्यो गजाली घडटात. पण ओवरऑल विचारप म्हटल्यार एक मूळ धरप म्हटल्यार एक बेजीक इन्कम घर चलोवपा खातीर हो इम्पॉर्टंट आसता. आनी हांव म्हणटा की प्रत्येक फिमेल्सांनी हो बेजीक इन्कम आपल्या पार हाडपाक जाय. तुमचो घोव अंबानी सुद्दां आसलो जाल्यार सुद्दां तुमी हाडपाक जाय. तुम्ही भले 10,000 जोडा पण स्वता जोडा. सो फिमेल्सांनी आपलो स्वताचो फर्स्ट इन्कम कसो उबो करप. पळय आतां बायल मनीस म्हटल्यानंतर पळय तिका एक दैवी शक्ती आसा. ती एकाच बरोबर 1000 कामां करूंक शकता आनी मॅनेज करूंक जाय, वेल मॅनेज. तशें आपलें घर कशें मॅनेज करता. आनी प्रत्येक बायले भितर एक म्हणजे एक कला आसता, ती कशें तूं सिच्युएशना प्रमाणे वागपाची, एक नैसर्गीक तिका गूण आसा. आनी त्या प्रमाणे हांवें अश्यो हजारांनी बायलो पळयल्या, कितल्योश्योच बायलो म्हणजे हांव अशें आसल्या कारणान आतां म्हाजे कडेन कनेक्ट जाताल्यो कश्यो आपली दुख्खां, म्हणजे कशें आसता पळय आजकाल न्ही आयकपी कोण ना. आयकपी कोण ना. आज दुख्खाचे अशे लोकांक प्रॉब्लेम इतले आसा पूण सांगतलो. पयलीं कशी गजाली मारताली सगळीं बळकां एकामेका शेजाऱ्याक. आज तें ना. आज वेगळ्याच मनीस एक स्टेटसान रावता लोक, म्हणून एकटे जाल्या. एकटे म्हणजे कशें मनशा भितर न्ही स्वताच एकटो जाला आनी उलोवपी आपले शेअर करपी कोणूच ना. सो आज अशें हांव कितल्या तरी बायलां खातीर हांव म्हणजे अशें तेंचें आयकप, तांकां मागीर तितूंतल्यान म्हाजे कडेन कशें जाता तसो मदत करप, हें हांवें एक ठरयलें. आनी हांव स्वता ते खूब गोश्टी मागीर करूंक लागलें बायलां खातीर. आनी एक ही अशी बायलांनी प्रत्येक बायलेन एक समज आसा, तुज्या भितरलो तूं स्वताक वळख, तुज्या भितर कितें गूण आसा तो. अशें समजना फाल्यां सकाळीं तूं घोव सांगता, भुरगीं सांगता म्हणून तूं खंय तरी तुका कमी करूं नाका, अंडर एस्टिमेट करूं नाका. स्वताक पयलीं आमी पयलीं कितें जाता बायलांचो आमचो गूण आमी स्वताक पयलीं अंडर एस्टिमेट करता. आमच्या भितर कितें गूण आसा, आमी दुसरो कितें म्हाका म्हणटा तेचेर आमी आमची आयडेंटिटी ठरयता. तूं म्हाका बरो म्हणटा आनी आमकां सदांच संवय न्ही आमी बरी, आमी सामकी सुपर वुमन. थोडी अशें करून करून आमी सगळ्यो जबाबदारी तकलेर घेता आनी स्वता खातीर जगपाक आमी विसरता. हें बायलांनी हें करप ना. स्वताचें एक कितें आसा पळय आनी आपले आतां फोकस. पयलीं तरी तितली नॉलेज. आतां भुरग्यांक सोशल मिडिया आसा, हें आसा. आज भुरगीं चली, आतां म्हजीच चली सुद्दां स्वता आतां कितें तरी अर्निंग इन्कम हेजेर उलयता, जें आमी केन्नाच उलोवंक ना. आज तेचो फायदो करात. पूण तें करता आसतना पळय फायनान्शियल तुजी स्टेबिलिटी आसा ती खूब गरजेची आसा. तितूंतल्यान तूं स्वता कितें तरी तुजी जी स्वप्नां आसा ती तूं साकारूंक शकता. म्हणून चलो आसूं चली आसूं फायनान्शियल स्टेबिलिटी ही करची आनी ती हार्डवर्कान करची. इजी मनी फाटल्यान धांवचें न्ही. आज कितलेशेच भुरगीं आमची तरणाटी
चले चलयो सुद्दां ड्रग्स जावं बाकीचे कॅसिनो ही जी वायट गजाली आज गोंयांत घडटा पळय तितून इन्वॉल्व जाल्या आनी ते कित्याक इजी मनीन इन्वॉल्व जावं नाका म्हणजे सामकें कळकळीचें आज गोंय पळय आमी गोंयकार पण उलयता पूण आमचे भुरगेच आज खंय तरी अशे वायट मार्गाक लागलेले पळोवनच वता म्हणून ह्या भुरग्यांक आज आवय बापायनूय ते आपल्या भुरग्यां कडेन नातें ते धरचे पयसो जायच पयशा फाटल्यान धांव नासतना सगळ्यो गोश्टी मेंटेन करच्यो जाल्यारूच एक खंय तरी आमकां बरो समाज बरो एक हे मेळटलो न्ही. तुम्ही ते उलयतना जप करून सांगले की लोक आयकपाक खूप कमी आसा हितून जाल्यार म्हाका हितून दिसता की काउन्सिलिंग फिल्डान भरपूर स्कोप आनी वाडपाचो आसा एक्चुअली म्हणून मायट बी काउन्सिलर्स खूप वाडपाक लागल्या कारण काउन्सिलराचें बेसिक काम जे आहा ते आयकपाचेंच मेजर काम आसा. सो एक म्हाका दिसता की खंयचो भुरगो जेन्ना डिफरंट फिल्डांनी वयता खंयच्या हितून वयता पळय आनी एक गजाल पयला आमच्या सर्कलामध्ये सुद्दां आपल्याक 10,000 जॉब गावल्या पुरो म्हणटा सुरवातीक मेळटकूच समजा आयफोन काडटात लोनाचेर काडटात काम ते पळयना कशें आहा कितें आहा तें आनी काम ते वायट सुद्दां त्या कामान ते शिरकोन उरतात बिकॉज ऑफ दॅट लोन. सो हांव इतलेंच सांगपाक सोदता जर तुमची 30 पर्यंत हांव कॅल्क्युलेट करतलो ओवरऑल माझी 25 आसा पण 30 पर्यंत ओवरऑल हांव ज्या लोकां वांगडा उलयता तेणी म्हाका सांगलेलें 30 पर्यंत न्हू तू मिनिमम टू मिनिमम लोन घे समज गरज पडटा जाल्यार आनी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम जॉब चेंज कर जितले तू जॉब चेंज करतलो जितले तू जागा डिफरंट जाग्यार वयतलो तो एनवायरमेंट घेतलो आता आमचो 30 पर्यंत असो माइंड आसता की तो गजाली एडॉप्ट करपाक शकता शिकपाक शकता. आता तुम्ही जर ब्लॉक जाले एका जाग्यार तुम्ही कितें शिकतले आणि त्याच्या बरोबरच एआय नवी टेक्नॉलॉजी नवीन एडॉप्ट करपाक ट्राय करा शिकपाक ट्राय करा बरोबर आणि एआयतले सगळे गजाली शिकनाका ते तुमच्या फिल्डाक रिलेटेड आहा ते गजाली शिका सिंपल आहा सारखे सगळं शिकपाची गरज ना म्हणून सांगले. आता कशें जग बदलता तशें तुवें बदलत रावूंक जाय पूण ते बदल करता आसतना तुवें जमनीर तुजे पांय दवरूंक जाय वयर उडोवंक जायना तूं उडलो की तूं पडटलोच एक दीस तरी पूण जमनीर पांय दवरतलो जाल्यार तुज्या भितर ती सिम्प्लिसिटी तुका दवरचीच पडटली. फायनली खंयच्यो गजाली इम्पॉर्टंट म्हणजे प्रायोरिटी दिवपाक तुका कळपाक जाय. प्रायोरिटी म्हणजे खंयची गजाल प्रायोरिटीन तुका आतां पळय आज म्हणजे अशें आतां पळयलां तूं सामाजीक चित्र आज कशें पळय भुरगे शिकता बरें आसा बरें करियर करता बरें आतां IT फिल्डान हे फिल्डान आसा